मी गोंयाची शोभन नाही गे खाटेर तुमकां दवरून दवरून दाखयता हांव कितें बांकडो आसलेलो, टिपोय आसलेली, खुर्च्यो आसलेल्यो, सोफा आसलेलो, सगळो नेलो पिकअपीन भरून. सगळो जो घुसतालो घरान तेणेच नेलें कितें आनी तेणेच ही टीव्ही दिली. टीव्ही फॅन आतां कांय ना बसपाक. आतां खाटेर दाखोवपाचें तुमकां. ही बिस्तर म्हाजें न्हिदपाचें आनी ही खुर्ची पळय. थालीपीठां केली रव्याची भाकऱ्यो म्हणटा आमी हेका. कितें आसा तें मिक्स करपाचें सगळें घरांतलें. गाजर, बीट, तवशी कितें काकडी बी आनी कांदो, मसालो इल्लोसो. मसालो कसलो मॅजीक मसालो जावं गरम मसालो इल्लो घालपाचो, बऱ्यो लागता पळय. आनी हांव उदक भरपाक गेल्लें न्ही तेन्ना सगळ्यो करपल्यो दोनी. बरी सायड तुमकां दाखयता, वायट न्ही. पळय करपून गेलें उदक भरपाक गेलें आनी कितें पळय ल्हान ल्हानूच केल्यो पूण बऱ्यो केल्यो. जो व्हिडियो धाडलेलो आसा पळय युट्यूबान तेंच्यांनी सगळ्यांनी जी मुलाकात बी घेता न्यूज तेंकां दाखया गोंयचे शोभा कशे हेतून आसा ते. शोभा नायक गोंयचे शोभा आतां थोडे हे आसा म्हणून ते हे जाल्ले आसा. आतां शोभा नायक हेचेर व्हिडियो सोडलेले आसा ते पळया. म्हाजे घराचे सगळे कितें गाळी सवलेली आसा. म्हाका राग येतकूच गाळी सवताच हांव कितें शिव्या हे दिताच हांव. म्हाका सहन जायना जातकूच. सगळ्यांक शेअर करा तो व्हिडियो कितें गव्हर्मेंटाचे प्लॉट म्हणून विकूंक मेळटा पण त्याने कोणी तरी विकलो तेका. तेणे विकलो आनी तेका आतां आज जाल्ली आसा. आपूण म्हणटा आपल्याच्या हितून म्हणटा तो रूम बांदला हांवें. म्हाजें घर तेज्या हितून आसा खंय म्हणून तो पंच बी येता पळय पंचायतींतल्यान कोणाकू घेवन मान्याक बी तेंकां धांवणयता. तुमी कांय करपाची गरज ना म्हणटा हांगा. आनी सगळे गटार आनी उदक आनी आयदनाचें उदक आनी खड्डो मारून दवरलेलो आसा म्हाज्या भितडीक. आनी सगळे उदक आनी गटार सगळे पावसाचें जितलें वयलें उदक येता ग्रावंडा वयल्यान खंयच्यान तितलें म्हाज्या घरान सोडलें दोनी सायडीन. हेवटेंतलो आमचो घरचो म्हणटा तेणे गुणे लावन दवरला अडयला आनी संडासाच्या टाकयेन घातला तें उदक सगळें वयलें. आनी हेणे भितडीक खड्डो मारून आपल्याचे घरांतले गटार सोडलेले आसा. थुकता मुतता कितें तेका ती आज जाल्ली आसा जाग्याची. बिनकायदेशीर येवन पडलो तो आनी ज्याने तेका सोडलेलो पळय तोच सांगूंक लागलो आमच्या घरान येवन तेंकां कितें बसपाक दी म्हणूंक लागलो. बसपाक कांय ना तेंकां. मागीर बांकडो नेल्यो, खुर्च्यो नेल्यो आनी आतां तो म्हाजें करून नाचता सगळ्याक. कितें करपाचें आतां तेका. दार म्हणून तेंच्यांनी दवरला एक थंयच्यान ते सगळे गटार आनी हे तुंबून दवरला घरान. पळया येवन व्हिडियो काडून धाडटा जाल्यार व्हिडियो काडून सोडटा हांव तुमकां. कोणी तरी बरे हेड आसतले. एकटो येयलेलो पंचायतीन तेणे तेचें मिटर काडलेलो उदकाचो. खबर आसा मिटर काडून उडयलेलो उदकाचो तेंकां हेल्थांक सांगून. हेल्थांच्या मनशांनी येवन तेचो मिटर काडला उदकाचो. काय बायलेक सतयता काय म्हणून घरान दाखयलेले तेंकां व्हिडियो. आनी हे 2-3 येयलेलो. हे आतां कोण येयला पंचायतीन ते येवपाकूच तयार ना. तेंकां हांवें आपयलें येया आनी पळया म्हणून कितें केलां म्हणून. म्हाजें घर म्हटल्यार प्लॉट गव्हर्मेंट प्लॉट हे दिल्ले कितल्या वर्सां 30 वर्सां पयलीं दिल्ले. कितें तेतून तेंच्यांनी आपल्याच्या घरांतले हेणे सायडीन आसा तो तेणे आपल्याच्या घरांतले आयदनां धुता जावं कितें मुतता कितें करता तोंड धुता मुतता बी तें उदक म्हाज्या घरान सोडलां खड्डो मारून भितडीक वणटीक.
वणटीक खड्डो मारून तेतून सगळे तुंबून रावला ते आनी ते घरान येता. आतां कशें ह्या घरान रावपाचें तुमी सांगा. आनी तेतून म्हाजो एक्सिडेंट जावन हांव रावलेलें आसा. हांव बेश्टें रावपी न्ही बायल. कितें म्हाजो पांयाचो एक्सिडेंट जाल्लो आसा. हांव चडशें भोंवना. गरजेक पडटा घरान कितें हाडपाक सामान जाल्याच हांव भायर सरता. फाटल्या दिसांनी ते प्लॉटाचे पयशे भरपाक गेल्ले. मागीर फायल करपाक गेल्ली. फायल करून घराचे चारी वटेन फोटो बी काडून दिवपाचे म्हणून सांगलेले. फायलीक लावन कागदां बी तेन्ना हांव भायर सरलेलें 2-4 फावटी. तेच्या उपरांत भायर सरलें ना. देव धर्माक सुद्दां वचूंक पावना हांव. हेंच्यांनी घाण करून दवरला सामकें. आनी ते इतले उदकाक वास मारता. सगळे वयले सोडला म्हाज्या घरान. दोनी सायडीन येता. आनी तूं कशें घरान रावता हो बिनकायदेशीर येवन पडलेलो विचारता म्हाका. सांगता. आनी पंचान हाडलेले एका मानायक धांवणून घालता तो. 2 फावटी तिणें हाडले. दोनी फावटी ताणें धांवणून घातले. आपूण जागो मेजतलो म्हणटा. ती रावले खंय म्हाज्या हेतून खंय प्लॉटार. बिनकायदेशीर येवन पडला तो. रातचो मदेर लायटीकारान लायट दिल्ली ताका मदेर करपाक. एक खिळे ठोकपाक बुराक घालपाक खिळ्यांक. तो आतां मोडून पडलेलो आसा अर्दे भेंड. चोरी चुपे लायट दिली म्हणून.